हेलो माय यूट्यूब फैमिली केशाय तुम सगळीं समजा सगळीं बरी आसता। आज आमी करया दाळ। ती करपा हांवें 1 कप दाळ घेतली, वॉश केली आनी सोक करपा दवरली। इतली 30 मिनट दवरले। मागीर हांवें एक रेड चिलीज घेतल्यो, ड्राय चिलीज, टोमॅटो आनी ऑनियन। ती सोक करपा दवरलो, ती हांवें बॉयल करपा दवरली। ते सगळे टोमॅटो सगळे घातले। ती तोरो टर्मरीक घातलो आनी उदक घातलें आनी तो हांवें बॉयल करपा दवरलें। बॉयल करपा ते हांवें एटलिस्ट 6 to 7 विसल्स काडले का ते बरें बॉयल जातरी ताका हांवें तडका मारपा इंग्रेडियंट्स रेडी केले। सो ते तडका मारपा जिरा, गार्लीक, करी लिव्स आनी ग्रीन चिलीज आनी तूं मस्टर्ड सीड्सूय घालपा जाय। सो हांवें तितू काडून हांवें तेसरोल ते हांव मागीर घातला। मागीर हांवें एक हांडी घेतली, तितू हांवें ऑयल घातलें आनी सगळे करी लिव्स, ग्रीन चिलीज, गार्लीक आनी मस्टर्ड सीड्स आनी थोडोसो हिंग घातलो। मागीर ते बरें तडका फ्राय जातरी हांवें तितून दाळ बॉयल केल्ली ती घातली आनी थोडे ती दाळ बॉयल करता तीक जाता न्हू, ताका लागून हांवें ती तितून थोडेशें मातशें पातळ करपाक तितून थोडें उदक घातलें गरम आनी बॉयल येवपा दवरलो। मागीर तितून हांवें 1 टीस्पून तुमकां टेस्ट कितकोन जाय तशें करून घालपाचें हांवें 1 टीस्पून 1.5 घातलेलो टीस्पून गरम मसाला आनी मागीर तितून हांवें एक पॅकेट मॅजीक मसाला घातलें कित्याक घातल्यार बरो टेस्ट येता आनी थोडेशें कोरिएंडर, ग्रीन कोरिएंडर घातली आनी तो बॉयल येवपा दवरलो। मागीर बरो बॉयल येयलो आनी टेस्ट बी कोन्न चोयलो हांवें, टेस्ट बी सगळो ओके आहलोलो। तुमकां जाय जाल्यार सॉल्टूय घालपा जाता। मागीर मुगे दाल रेडी जाली आनी तुमगे रेसिपी कशी लागली ती तुम कमेंट करून सांगाय। सो लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय। टिल देन बाय, टेक केअर, लव यू, मोग आसूं।